यू. पण आणि एक इम्पॉर्टंट गजाल तुमकां सांगता की हांगा जेन्ना आमी काल येताले तेन्ना आमी पयर राती भायर सरले गोंयच्यान, तेन्ना आमी रातच्या 1 सुमार गोंयच्यान आमी भायर सरले. भायर सरून ऑलमोस्ट 200-250 किलोमिटरार आमी पावले आनी आमचे गाडयेन कितें तरी प्रॉब्लम जालो. कितें तरी एक इंडिकेशन दाखोवपाक लागलो हेचेर डॅशबोर्डाचेर एक सिग्नल येवपाक लागले की गाडयेच्या इंजिनान कितें तरी प्रॉब्लम आहा म्हणून. आनी अशें जालें की रातची तेन्ना 4 कितें 5 जाल्ली सकाळची. आनी हें जाल्यार आमचेर रागान येयलो की आतां जातलें कितें, आमी फुडें कशें पावतले काय म्हणून. हें करतात आमी मागीर टाटाच्या सर्व्हिस स्टेशनार तांकां कॉल केलो. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आयज मॅक्झिमम सर्व्हिस स्टेशनां आहा ती बंद आसा म्हणून. आनी गॅरेजी पळोवपाक लागले. मागीर रावले आमी, युट्यूबाचेर सर्च केलें कितें जालें. भितर आमकां कळ्ळें की इंजिनान कितें तरी प्रॉब्लम येता तेन्नाच थंयसर आमकां तें इंडिकेशन येता म्हणून. मॅन्युअल चॅक केलो आनी आमचेर सामको आकान. आतां 200-250 किलोमिटर आमी येयला आनी उरला 700-800 किलोमिटर्स आनी उरलेले 800 किलोमिटर उरलेले. ते कशें आमी फुडें वयतले. मागीर आमी फुडें वयता मागीर जशें आमी बेंगलोरा कडेन पावले. मागीर गॅरेज सर्व्हिस स्टेशनां पयले. ऑनलायन पयली सर्व्हिस स्टेशन जाल्यार सर्व्हिस स्टेशनाचे ओपन म्हणून दाखयताले. 2 सर्व्हिस स्टेशनाचेर गेले पळय जाल्यार सर्व्हिस स्टेशन आयतार आसल्या कारणान बंद जाल्ली. मॅक्झिमम गॅरेजी बंद जाल्ले, म्हणजे आमकां कोणूच मेळोंक ना. आनी तशेंच आमी फुडें येवपाक लागले. आनी आमी देवी कडेन इतलेंच मागलें की आमी देवीच्या दर्शनाक आतां पयले फावट इतल्या वर्सान भायर सरला, आमकां तुज्या पांया कडेन तूं व्हर म्हणून, आनी कसलोच प्रॉब्लम करूं नाका म्हणून. आमचो अशें जालें की गाडयेर ते इंडिकेशन येता आसतना, गाडयेचे फूल थ्रॉटल जाय नासतना, गाडी प्रॉपर एक्सेलरेट जाय नासतना आमी हांगा काल रातच्या 11:30 सुमार आमी सायबीण मायच्या पांया कडेन आमी पावले. कशें पावले, कितें पावले आमकां खबर ना. गाडयेचो फूल थ्रॉटल जायना, फूल गाडी एक्सेलरेट जायना, गाडयेचेर सिम्बॉल येता. गाडी अर्द्या वरान एक वरान बंद करची पडटा. तरी आसतना कांयच प्रॉब्लम व्हडलो जाय नासतना ह्या देवीन, ह्या सायबिणीन आमकां आपल्या पांया कडेन हाडलो. हो एक चमत्कारूच जावन आसा. जेन्ना आमी हांगा पावले फूल ट्राफीक जाम जाल्लें, खबर ना कितें तें. जशें आमी गाडी भितर घेवपाक लागले, आमची गाडी सामकी सायबीण मायच्या ऑलमोस्ट 200-300 मिटराच्या चर्ची कडेन येवन पावली. आनी थंयसरूच मागीर आमकां हॉटेलाचेर आमी रावले. हो चमत्कार हो फक्त एक भावार्थ आसता, फेथ आसता तेन्नाच जावपाक शकता. आनी आमकां तरी आतां खात्री पडलेली आसा की सायबीण मायचो, तेलंगणी सायबीण मायचो आशिर्वाद आमचेर आसा, आमच्या आर्जीच्या सगळ्या भुरग्यांचेर आसा, आमच्या गोंयचेर आसा आनी आमच्या सगळ्या आर्जीच्या परिवाराचेर आसा. आनी आमी सायबीण मायक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुवें आमकां सुरक्षीत हांगा हाडले. आयज आमी फाल्यां जेन्ना आमी घरा वयतले, आमी सायबीण माय कडेन मागता की हांगल्यान कितलेशेच गोंयकार परते आयज घरा वयतले, फाल्यां वयतले, तांकांय बरे भशेन घरा पावोवचे, आमकांय घरा कडेन बरे भशेन